मोगाच्या भावा बहिणीनो 3 दिवसा पहिले आमच्या संतकाटे कल्याणपूरतून एका भावान म्हाका फोन केलो आणि ताणे म्हळे फादर हांव हांगासर रित्रे घेवन पाटी येताना एकलो ग्रेस्त मनीस म्हाका मेळ्ळो. तूं खंय गेल्लो सायबा म्हणालो. देखून हांवें ताका सांगलें हांव फादरजिरीच्या रेत्रेक गेल्लो म्हणून. रेत्रेक गेल्लोय वय हांव केदाळ येता शुक्रारच्या मागण्याक येता सोनवारच्या रेत्रेक येता म्हणटाना तो ग्रेस्त मनीस साका म्हणालो ह्या भावाक मागण्याक वेसो तूं पिसो रेत्रेक वेसो तूं पिसो म्हणटाना ह्या भावान ताका म्हळें खंय बाबा तूं मागण्याक वचना वय तूं रेत्रेक वचना वय कित्याक तुका दाराबोस्त आसता तुजे कडेन वय मू तूं ग्रेस्त देखून तुजे कडेन जायते पयशे आसा देखून तुका मागण्याची गरज ना तुका रेत्रेची गरज ना जावंक पुरो पूण तुजे कडेन ग्रेस्त काय आसून कितें फायदो भितर तूं पोकोळू म्हणालो खंय सीदा. ताणेंच म्हाका फोन करून सांगिल्ली गजाल. तशें आनी एका भावान म्हाका फोन करून सांगलें आदल्या हप्त्यांत तांच्या फिरगजेंत मिसा वेळार उक्त्यान सांगलां खंय आतां आमची देसीस नवी जावची आसा आनी देखून देसींतल्या सरी गरजांनी आतां आसल्यो सगळ्यो इमाज्यो पेंटींग जावंक आसात आनी इगर्ज ज्यो पेंटींग जावंक आसात त्या बाबतींत सरी सुमार 10 लाख खर्च आसा देखून सगळ्यो इमाज्यो पेंट करचे खातीर इगर्ज पेंट करचे खातीर आसल्यांनी दराबस्त दिजे म्हणां खंय. दुसरे घडीत तिसरे घडीत हांवें कालच आयकलें त्या फिरगजेंत आतां कित्याक म्हळ्यार ह्या फिरगजेंत ही फिरगज ग्रेस्त करचे खातीर त्या सांताच्या नांवान कोणेंगी थोड्यो सीडी केल्यात खंय त्यो घरांनी आतां एक एकल्यानी पांपास सुकान आसतना खाण घेवचे खंय आनी खाण घेवन जाता तितलो आयवज वट्टू करीचे आनी त्या इगर्जेक आनी चड आनी चड दुडवाचें दान दिजे म्हणून. भावा बहिणीनो आज मनीस जालो हर एकलो जावं दी सामाजीक क्षेत्रांत राजकीयाच्या क्षेत्रांत धार्मीक क्षेत्रांत कितें आशेता दुडू आशेता वय मू. तशें म्हणटाना काल मागण्याक एकलो भाव म्हणालो हे म्हणटात आनी दुडू त्या बँकान दवरला ह्या बँकान दवरला भायल्या गांवांत दवरला म्हणटात हांगा आशिल्ल्यांनी दुबल्या धाकट्यांचो फारून लुटून चोरून तांचे कडेन कितली आस्त आज रास केल्या म्हणलें तें सोदून काडल्यार एक एकल्या भितर कुडोवन तांचे कडेन कितली आस्त आसा ही आस्त खंय तावन आयली वो दुडू खंय तावन आयलो ही ग्रेस काय खंय तावन आयली म्हणून सोदून काडल्या तांकां कळटा दुबल्या धाकट्यांचे आनी कोणाक हेरांच्या गरजेक म्हण दिल्ले आनी लुटून ग्रेस्त जाल्यात म्हणलें. आनी एका भावान उसारलें उतरां कालच्या दिसा कितें जावन दी हे धाकले हांव तुमकां कित्याक दिता हांगी म्हळ्यार भाव भयणीनो ह्या दिसांनी मनीस कसो ग्रेस्त जावचो म्हणलें चिंतून आसता. मनीस जालो हर एकलो प्रत्येक जावन आतांच्या काळार शिक्षी भुरगीं तरणाटे चल्यो युवजन तशें म्हणटाना आदल्या वर्सा एकली आवय तिच्या पुताक आनी म्हजे सरशी आयली. एकलोच पूत तिका इंजिनियरींग जाला आनी बेंगलोरच्या बऱ्या कंपनीन तो कामार आसा आनी लांब केस दवरून आयलो म्हजे सरशी आयलो आनी बसलो. कितें जालें गी म्हळें फादर हांव आनी बऱ्या कामाक हांव सोदून आसा म्हणालो. कित्याक तुका काम ना गी म्हळें. ना आसा बरें आसा काम आसा बेंगलोरांत काम आसा इंजिनियरींग जावन म्हाका बरें काम मेळ्ळां पूण म्हाका मेळचो सांबाळ पावना फादर म्हणालो. हांवें सांगलें तुका कितलो सांबाळ मेळटा आतां 40,000 मेळटा फादर पूण तो पावना फादर म्हणालो. म्हाका भायल्या गांवाक वचून म्हणजे इंजिनियरींग जालां देखून म्हयन्याक एक उण्णे म्हळ्यार 2-3 लाख म्हण जोडीचे देखून बरें काम मेळच्या खातीर मागा म्हणालो. ताजें आयकून म्हाका हे बिटी धर्न हल्ली
दुबळो धाकटो लोक दिसाक शिंगी 300 रुपयाच्या कुलीच्या कामान बायलेकी बसता आणि ताच्या भुरग्यांकी बसता आणि समाधानान न्हिदता. पूण वो इतलो आसलो म्हयन्याक 40,000 जोडूनी समाधान ना, संतोष ना, जीवनात जिवीत ना. देखूनच भावा बहिणीनो, आज ग्रेस्त काय आशेता जाल्यार कितें जाता? ग्रेस्त काय तुका आनी म्हाका कित्याक जाय? ग्रेस्त काय तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक जाय? आणि जर तर तू आणि हांव आमी ग्रेस्त काय आशेता, ती ग्रेस्त काय तुका आनी म्हाका आमकां खंय व्हरून पायता म्हणल्यार हांव तुमकां दाखयता. पयले आमी आयकुया तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 6 वळू 9 आणि 10. एक पटी देवाचे उतर ऐका. कित्याक मनीस जालो हर एकलो आशेता हांवें जोडी जाय, हांवें कामाई जाय, हांवें ग्रेस्त जाय, हांवें वोट जाय म्हणून हर एकलो आशेता न्ही. तर तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 6 वळ 9 आणि 10 कितें म्हणटा ऐका. 1 तिमोथी chapter 6 verses 9 and 10. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले हांगा तुमचे पैकी कोणी जर तर हांगा बसले तुम्ही ग्रेस्त जावंक आशेतात तर देवाचे उतार सांगता कोण ग्रेस्त जावंक आशेता? तळण्यांक पासांक तसले तळण्यांक सांपडतात, पासांक शिरकातात, पिशा लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्याक पिशा आणि तुका लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्यांक तुम्ही बळी जातात. ऐकले परत्यान वाच बाय, परत्यान वाच. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ग्रेस्त जावंक आशेतले तळण्यांक पासांक पिशा आणि लुकसाण पिशा आणि लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्यांक संपडतात. वंदोवण्यांक सांपडतात. तर के समजून घ्या मोतीक वरा. ग्रेस्त जावंक आशेताय, ताळण्यांक सांपडताय. पिशा आणि लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्यांक तूं पडताय. आणि कित्याक दुडवासो मोगुस्स सर वायटाचें मूळ. हे हांवें सांगचें न्ही भावा भयणीनो. दुडवासो कोण मोग करता, पयशांचो कोण मोग करता, तो सर वायटांत सांपडता. दुडवासो मोग म्हणले म्हजी विंगड शिकवण आसा थंय VCD DVD रुपार कान घेवन ऐका. कोण दुडवाच्या मोगार पडटा, कोण पयशांच्या मोगार पडता, तो खंय वचून पावता म्हणलें ते तुमकां गुंडायन हांवें दाखोवन दिला. देखून दुडवासो मोग सर वायटाचें मूळ. आणि ही आशा धरलेले तडे. आणि कोणाक ही आशा? पैशे पैशे पैशे. दुडवाची आशा कोणाक आसा? ही आशा धरलेले तोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयसर गेल्या. भावार्थातावन पयस गेल्यात. हांवें कितें सांगलें आतां तुमकां सुरवेर? त्या ग्रेस्त मनशान या मागण्याक येच्या भावा कितें म्हळें? मागण्याक येतले पिशे, रेतरेक येतले पिशे म्हणालो. पूण त्या ग्रेस्त भावाक या भावान कितें जाप दिली? तुजे कडेन पयशे आसात, तुजे कडेन ग्रेस्त काय आसा, तुजे कडेन व्हडलो दुडू आसा, पूण तूं भितर पोकळो म्हणालो. देखून देवाची उतारी तें सांगता कितें म्हणटा? दुडवासो मोग वायटाचें मूळ. आणि ही आशा धरलेले भावार्थाचे वाटेतावन पयसर गेल्यात. भावार्थाचे वाटेतावन पयस सरल्यात. ग्रेस्तांक भावार्थ ना. कितल्या जाणांनी म्हणून ना म्हजो देव म्हज्या बोल्सांत आसा म्हणून. आयले वार्त गोंयांत एका भयणीन म्हाका एक पेपर कटिंग धाडला. एकलो व्हडलो बरयणार, व्हडले बूक बरयल्यात, व्हडलो जानवाय आसा, संवसारी जानवाय आसा मनीस. ताचें नांव सांगूंक नाका म्हाका. तो म्हणटा देव ना, देवाक मनशान केला. देवाक मनशान केला म्हणटा तो. देखून कोणाक पळय या संवसाराची जानवाय, या ग्रेस काय, या बुद्धवंत काय, या कितें पदवी अधिकार आसा, ते कितें म्हणटात तांकां देव ना. देखून त्या भावार्थाच्या वाटेतान पयस सरल्यात. आणि आपली काळजां सबार कश्ट दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्या. आणि आपली काळजां तांणी सबार तिच्या कश्टां दुखांनी शिंदून घेतल्यात. आतां कळना. हांव तुमकां एक न्ही कितले दाखले काण दाखयता पळया पवित्र पुस्तकांतले. तसल्यांनी तांची काळजां शिंदून घेतल्यांत कश्टां दुखांत. देखून ग्रेस्त काय अशें नाका. आतल्या हातांत एकलो तरणाटो भाव म्हणजे सडशें आयलो, कावन्सिलिंगाक आयलो. तो म्हणलो भाव बाजारांत इतलो काळ मागण्यांत आसा, त्या भावा सांगात हांव रितीरेक येता. हांगाय सबार रितीरेक केल्यात, ते पोट्टा वचून सबार रितीरेक केल्यात, सबार कडेन मागण्याक हांव गेला, तरी म्हाका कांयच बरेंपण जायना म्हणालो. हांवें सांगलें कसलें बरेंपण तूं आशेताय?
त्या भावाक सीधा विचारले कशाले बरे पण तू आशेत आहे नाही हांव गेल्लो बायल्या गावाक गेल्लो एका वर्सान फाटी आयलो म्हाका म्हजें म्हणलें घर आसा बायल आसा एक भुरगीं आसा म्हाका विंगड दिलो जागो आसा पूण म्हाका जाय तितले पयशे नात म्हणाल तरी देवाक सोड देंवसाराक धर म्हळें हांवें त्या भावाक सीधा सांगलें देवाक सोड देंवसाराक धर पयशे जाय तुका देंवसाराक धर कित्याक ह्या संवसाराची ग्रेस्त काय कोण दिता ह्या संवसारान तुका ग्रेस्त कोण करता संवसारी रितीन तुका ग्रेस्त व्हडलो कोण करता लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता जेजूक सैतान म्हणटा न्ही आवस्वर 4 ओळ 5 आनी 6 लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 4 आनी ओळ 5 आनी 6 सैतान जेजूक वयल्या उबार दोंगरार शिकारार आपोवन व्हरता संवसाराची स राष्ट्रां दाखोवन म्हणटा कितें म्हणटा ऐका लुकाचो वांजेल आवस्वर 4 ओळ 5 आनी 6 देवसरान ताका वयर देवसरान जेजूक वेलो आनी एक खिणा भितर एका खिणा भितर संवसाराची स राज्य संवसारांतली स राज्यां दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव ह्या सर्वांचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला कित्याक हो अधिकार म्हज्या स्वाधीन सोडला आज कोण ग्रेस्त जावंक आशेता संवसारांत ते आसात सैतानाच्या पांयाकडे वेचे माट मंत्रां कर्ण नाका जाल्ले पितीसपणां आदारून कित्याक 2 हप्त्या पयलेंच 2 जाण तरणाटे म्हणजे सशे आयले ते व्हडले आमच्या सगळ्या भारतांत सिनेमाच्या संगीतांत ते खेळटात आनी तांकां आनी एका भावान सांगलें तुमकां आनीक वयर वचपाचें हांव तुमकां एका जाग्यार आपोवन व्हरता ते आपोवन व्हेले आनी ताजे कडल्यान कलगी ताका माट मंत्रां करयली आनी हें तुमच्या हातान दवरा तुमच्या बोल्सांत केदाळे आसोंदी हें तगाड आसोंदी हें पेपर आसोंदी वो पिठो आसोंदी म्हणून तांकां दिलें त्या दिसा तावन हांकां पुराय आंग कामता हात कामतात आनी ताणें म्हळां तांच्या इश्टान म्हळां तुमी वयर येतात तुमकां कांय उणें जायना तुमी नांव जोडटात तुमी ग्रेस्त जातात म्हणून एका म्हयन्या भितर तांकां कळ्ळें आनी कोणें सांगलें तांकां ते कांय ते दोगी तरणाटेका आमच्या ह्याच जाका सरशीं गेले आनीच म्हळें म्हाका फादराज त्या पालांया ह्या जाका सरशी आमी गेले हांव ताका आमी अशें सांगलें अशें दिल्लें आमी पोल्सान दवरलां आमी कान्योन दवरलां आमकां ते पातयेवन आमी दवरलां पूण त्या दिसतावन आमकां हात कामतात पांय कामतात आमकां कितें भें दिसता म्हणटाना तो पाद्र्या म्हणालो गे तांकां तें बेश्टें सोड सोडा कांय जायना म्हणालो कांय ताका जायना हांकां जालां आनी धांवून आयल्यात तशें म्हणटाना तांणीच म्हळें फादर त्या पाद्र्याबान तशें म्हणटाना आमकां मागीर ह्या मंगळुरांत आमकां वाट दाखोवचो कोण आसा आनी कोण आमकां सारकें सत दाखोवन दिता म्हणून आमी चिंतून आसतना कोणी आमकां वाट दाखोवंक शकचो ना देखून आमी तुमचे सरशी आयल्यात म्हणून म्हजे सरशी आयले ते व्हडल्या फिल्म बॉलिवूड फिल्मांत ते व्हडले संगीतकार ल्हान मनीस न्ही तुमच्या हिंदी फिल्मांक संगीत केल्चे व्हडले संगीतकार एकच बडी वयर व्हरतात तुमकां एकच बडी वयर व्हरता आस्तींत ग्रेस्कायंत सगळ्यांक वयर व्हरता आनी वयर व्हरून तुमकां घालता सकला पिठो जावं पाठी वच पळय तिमोथीच्या पुस्तकांत कितें बरयलां 10वी वळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटे तावन पयसरल्यात आनी तांची काळजां विविध कंती दुखीन शिनून घेतल्यान म्हणटा देवाचे उतर पळया न्ही देखून देवाचे उतर सारकें ऐका परत्यान हांव तुमकां वाचयता देखून ऐका म्हज्या बोल्सांतल्या लेखान सांगा ना भियेनाकात देखून ग्रेस काय आशे नाकात भावा भयणीनो ह्या संवसारांत आमी ग्रेस्त जायचे आमी कामयचे आमी व्हडलो धनी जायचे आमी सावकार जायचे आमी राय जायचे आमी पोतवेदार जायचे आमी राजकीयांत व्हडलो मनीस जावन मुजे म्हणलें राज आमी संवसारांत स्थापन करीत म्हण चिंते नाकात सैतानान कितें म्हळें जेजूक वयर रुबार व्हरून एका किना भितर हें सगळें हांव तुका दिता हें सगळें हांव तुका दिता कोणाच्या हातांत आसा सारकें समजून घेया
देखून ह्या संवसारांत ग्रेस काय वडवी काय आमकां नाका. देखून ग्रेस काय कितें करूंक शकता. जाकोबाचें पत्र आवस्वर 1 वळू 9 तावन 11. जाकोबाचें पत्र आवस्वर 1 वळू 9 तावन 11. जेम्स चॅप्टर 1 and verse 9 to 11. पण ऐका एक किरकोळ मनीस किरकोळ स्थितीर असलेलो भाऊ एका किरकोळ स्थितीर असलेलो एक भाव देवान आपणाक आता ऊंच काडलो म्हण देवान ताका कितें केला ऊंच उबारला म्हणून वडवेक चिंतू. पळ्यांनी किरकोळ स्थितींत आसा भिये नाका. देवान तुका ऊंच उबारला, देवान तुका आपल्या हातान घेतला, देवान तुका धैर्य दिला, देवान तुका आपल्या उतरांनी ताणें तुका सांगला हांव आसा भिये नाका हांव तुका राखता पोसता. देखून किरकोळ परिस्थिती आसलो भाऊ वाच बाय परतून वाच. किरकोळ स्थितीर आसलो भाऊ किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आता ऊंच काडलो म्हण देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हणून वडवेक चिंतू. वडवीक चिंतू. आणि तशेंच ग्रेस्त मनीस आपण हलके स्थितीक पावलो देखून आपण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो. भाव भयण साबार फावटी म्हणजे शाळेल्या वेळार सांगतात फादर असो आसलें म्हजे बिझनेस हांव इतलें करतलो अशें हांव चलयतलो इतलो लोक म्हज्या हाताखाल आसलो आतां सगळें धर्नीसमा जालां रीण आन पडलां 1-2 लाखाचें रीण न्ही कोरड्यांचें रीण म्हणटा हांवें सांगचें देवाक अर्ग जर तर तूं धरणीक शेवटोंक नाय आज हांगासर येतो नाय. सीधा सांगता कांय बेना. पण ब्रेस्तारा सरी सुमार 7 कडेन आमी मागण्याक गेले. एका घरांत जायतीं जाणां कुटसाल्लीं मागण्याक. खंयसर आमी मागण्याक येता म्हणलें त्या भयणीन दुसऱ्यांक आपयलें. साबार मारेकार पिडेन ती वळवळटात. थोडी कॅन्सरच्या पिडेन साबार वर्सां, थोडी हार्टाची पिडा, थोड्यांक किडनीची पिडा. सुमार 15 जाणां थंय आसलीं. हांवें सांगलें तुमकां देवान पिडा दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता म्हळें. भियेलीं ती. नाजाल्यार तुमी येनात हांगा, नाजाल्यार तुमकां देवाची वळख जायना. तुमकां पिडा नाका पयलेंच देवाची ह्या देवाच्या हातांत पडा. तुमी रिणांत पडो नजो पयलेंच देवाच्या हातांत पडा. रिणांत पडनात. तुमकां दुस्माच्या हातांत पडो नाका पयलेंच देवाच्या हातांत पडा. देखून ग्रेस्त मनीस हलके स्थितीक पावलो म्हणून संतोष पावो म्हणटा देवाचे अवतार. आणि कित्याक तणाच्या फुला बरी कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो. ग्रेस्त मनीस तणाच्या फुला बरी नाश जातलो. फादर जेरीन सांगचें नाहीये. हांवें तुमकां काण्ण दिवचें. बरयलां इट इज रिटन. कितें बरयलां ग्रेस्त मनीस ग्रेस्त मनीस तणाच्या फुला बरी नाश ग्रेस्त जातलो. मनीस तणाचे फुला बरी नाश जातलो. आणि सूर्य उदेवन वयर सडतना सूर्य उदेवन वयर सडतना दग सडता धग सडता तवळ तण करपता तवळ थण करपता आणि ताचें फूल जडता आणि तें फूल जडटा. ग्रेस्त मनीस त्या तणाच्या फुला बरी. सूर्य वयर सडलो वोत आयलें आनी फूल बावलें आनी जडलें. आणि ताची सोबाय भोंगून वता. तेच बरी ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापार वैवाटांत बावोन वता. आयकलें एका फुला बरी बावोन येता. देखून म्हज्या त्या दावपादेस कॅसेटीन तुमी आयकलां ते कांतार निमाणे कांतार. संवसारी आशेक घडना देखून आखेर पर्यांती उरता. आत्मो जर तर नासावन वसात ससनाच्या उज्यान तो लासता. तशेंच जिवीत मोजे फुला बरी वेळ तस भावता. जोडली आस्त संसार सांडतना कोणाक कोणाक ती फावता. गुणायनात आमी आयकता उपदेशक बुकांत
उपदेशक बुकांत अवस्वर 5 आणि वोळ 5 जावन ऐका. उपदेशक बुकांत अवस्वर 5 आणि वोळ 9 जावन. उपदेशक म्हणजे एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 5 वर्सेस 9 to 19 ऐका. दुडवासो मोग करता तो मनीस कितलो दुड मेळल्यार तृप्त जायना. ऐकायला कोण दुडवाच्या मोगार पडता तो मनीस कितलो दुड मेळल्यार तृप्ती जायना. तुमका दाखले कितले जायचे. आज कितलोसो लोक भायल्या गावात बऱ्या कामार आसलो, गल्फांनी या अमेरिकांत या ऑस्ट्रेलियांत कॅनडांत बऱ्या कामार आसलो लोक तो गांव सोडता आणि इस्रायलाक धांवता. कित्याक जाणात गे तुमी. काम आसलो लोक. आदल्या हप्त्यांत हांवें सांगलें दुबय 2 कामां आसात आणि उणें म्हळ्यार घर कामां. कोणाचो पासपोर्ट आसा जाल्यार दुबय 2 घर कामां आसात. उण्यार म्हळ्यार 12,000 सांबाळ दितात काही म्हणून हांवें सांगल्या वेळार एकलें बहीण म्हणाले म्हाका दुबय वचोंक नाका, म्हाका इस्रायल वचोंक जाय म्हणटा तें. ताचो घोव दुबय आसा खंय. पण त्या बहिणीक आनी एका बहिणी सांगल्या तुका घोव कसोय दुबय आसा न्ही, तुका राहून ल्हानशें काम दोगांच घोव बायलां. आतां डिसेंबरांत तें बाळान जाता भुरग्याक सांबाळूंक तितलेंच. एका ल्हानशा नेण्ट्या भुरग्याक सांबाळूंक तुका बसल्या कडेन सगळ्यांक दिवन तुका 12,000 तुका म्हयन्याक सांबाळ दितात. आनी म्हणटा ना म्हाका दुबय वचोंक नाका, म्हाका इस्रायल वचोंक जाय. देवाचे उतार कितें म्हणटा. दुडवासो मोग करता तो मनीस कितलो दुड मेळल्यार तृप्त जायना. कितलो दुड मेळल्यार तृप्त जायना. आणि ग्रेस काय सो मोग करतल्याक कांयच आदाय मेळना. देवाचे उतार सांगता ग्रेस्त काय असो मोग करतल्याक कांयच आदाय मेळना. अशें ते चिंतून अनेका बहिणीन इस्रायलांत हांव गेल्ल्या वेळार 2027 इसवेंत रितीर दिवन गेल्ल्या वेळार ती बहीण थंय आसा आणि ती गळटा. बरें आसा तिका. तिने काडिल्लें रीण लोन फारीक करून सुमार 8 वर्सां इस्रायल रावन वर्साक तिने 3-4 लाख न्ही म्हयन्याक 1.5 लाखां तिने जोडला. मागीर तिका आशा उपजाली म्हजो घोव गांवांत आसा न्ही ताकाय हाडल्यार हांगा, ताकाय हांगा आमी इस्रायलाक हाडल्यार ताकाय आनी म्हाकाय म्हजोय आनी ताजोय म्हणटाना आमकां आनीकी मेळटा न्ही म्हणून गोवाक हाडलो. गोवाक इस्रायलाक हाडलो आणि 2च म्हयन्यांनी गोवाक आनी बायलेक थंय झगडें जावन बायलेक पुलिसांनी धरून जैलांत घाल पाठीन धाडलें. गोव इस्रायल उरलो, बायल गांवांत उरल्या. आणि इस्रायल आसलो गोव आतां बायले कडेन संबंध ना. बायलेक फोन येना उलोवंक येना. मागीर खबर काडटाना इस्रायल पावल्या प्रांताच्या दुडवान आनी कोणाक किदोवन घेतला खंय. देवाचे उतार कितें म्हणटा. कितें म्हणटा वाच बाय परतून वाच. दुडवासो मोग करता तो मनीस. दुडवासो मोग करता तो मनीस कितलो दुड मेळल्यार कितलो दुड मेळल्यार तृप्त जायना. ग्रेस काय सो मोग करतल्याक कांयच आदाय मेळना. पळया न्ही पयशांच्या आशेन तिने गोवाक थंय व्हरून गेली. आज गोव थंय उरलो, ती गांवांत आसा. पूण गोवय सुकला तिका. गोवान जोडलो दुडूय सुकला. हे जिवे जिवे दाखले तुमच्या मुखार दवरचे भावा बहिणीनो. ही काल्पनिक काणी होऊ नये भियेनाकात. मुखार हे व्यर्थ सगळें व्यर्थ. देखून पयशे आसल्यार हांव जियेता, दुडू आसल्यार हांव जियेता म्हणचे चिंताप व्यर्थ. आणि जंय संपत्ती वाडता खंय तुजी संपत्ती, खंय तुजी गिरेस्तकाय वाडटा, थंय ती ग्राशितल्यांची संख्या खंय तुका लुटतेल्यांची संख्या वाडटा. पोर्त ब्रेस्तारा या भावानी म्हाका पयलें फादर आमचे फ्लॅट घे तुम्ही बेंजार करा म्हणे. फ्लॅट बेंजार केल्या उपरांत आमचे थोडे जागे आसात ते बेंजार करा म्हणे. जायत म्हणून गेलो. जायत म्हणटाना 1-2 न्ही 3 जागे आणि ते खंय बऱ्या मोलाचे. सेन्साक एक उणे म्हळ्यार 3-4 लाखांचे जागे. ते 3 प्लॉट्स बेंजार करून फ्लॅट बेंजार करतना तांणी म्हळें फादर आमी कितें कालें करीत. हांवें सांगलें तांकां तुमचे कडेन हें आसा तें आसा इतलें आसा तितलें आसा म्हणटाना तुमकां लुटतेल्याची संख्या वाडटा. देखून तुमकां तुज्या भुरग्यांक तुमकां कितलें जाय तितलें दवरून उरलें जाता तितलें वेगी तुमी पयस करा म्हळें हांवें तांकां. तुजी संपत्ती
वाटताना आज कितल्या जाणांक ग्रेस्त मनशांक धमकी येवना. हांव सांगता तुमकां, म्हाका म्हज्या दोळ्या मुखार आसात केजी, नांवां काडूं नाकात म्हाका. व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन तांकां अंडरवर्ल्डाच्यांनी तांकां धमकी दिल्या, इतले तुमी म्हयन्याक इतले करोड दिना जाल्यार तुका काडटा लागाट म्हणून. आज तो ग्रेस्त मनीस ताच्या सांगाता दोगां तेगांक सेक्युरिटी काडून भोंवता. खंय गिरेस्तकाय वाडटा थंय लुटतेल्यांची संख्या वाडटा. आनी ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय तिचे वरवीं तिच्या धनयाक कितें फायदो. देखून गिरेस्तकाय वरवीं तुका तुज्या दोळ्यांक दादोसकाय जावं पुरो, पूण तुज्या गिरेस्तकाय वरवीं देवाक फायदो ना. आज कितलोसो लोक आसा तांकां ताचे गिरेस्तकाय वरवीं दुबळ्यांक मोलाक घेवंक जाय. आता पोरूच एकलो भाव म्हणालो, तुम्ही जाणान की फादर ओ मनीसाका मस्त गिरेस्तकाय आसा, तो दुबळ्या धाकट्यांक घरा बांदून जागे काडून ते घरी जे जागे तांच्या नावार करून देता. कोणाच्या मनाक, कोणाच्या मनाक सरकार करून देना. होगले कोणाक, महिमा कोणाक. हांवें जागो काडून हांवें घर बांदून हांकां दिलें. तो दुबळो कोणाक म्हणटा, म्हाका म्हणटा न्ही, म्हाका लागता न्ही. देखून देवाचो उतार सांगता, तिचे वरवीं तिच्या धन्याक कितें फायदो. आनी वावर करतलो मनीस उणें जेव वा चड जेव तो सुशेगाद न्हिदता. सांगू ना गे, कितले जाण दुबळे धाकटे तो वावर करता, सकाळी तावन सांज पर्यंत कुलीचें काम करता, पूण सुशेगाद न्हिदता. तशें पोरां प्रेस्तारा गेल्ल्या वेळार उलयता उलयतना तांणी सांगलें, आमचो एकलो भाव थंय आसा, नैरोबी आसा म्हणटना हांवें सांगलें त्या भयणीक, हांव नैरोबी गेल्लो, केनिया गेल्ल्या वेळार थंय एकलो बिझनेसमॅन आसा, ताच्या घरा आमकां मागण्याक आपयलें, मीस भेटयलें आनी ताणें आमकां सगळें घर दाखयलें. घरांत दाखयतना वयल्या कुडांत ताणें खाट दाखयली, एक रोजवूड बिटीची व्हडली खाट बारीक, आनी ताका हस्तीच्या दांत्यांचे पुराय ताका डेकोरेशन. आनी तो म्हणालो, ह्या खाटीचें मोल कितलें जाणान गे फादर, उण्यार उणें 5 लाख म्हणालो. तशें हांवें सांगलें, तरी एका मनशाक हांव ते भेटलो नैरोबींत, असो असलो बिझनेसमॅन म्हणून. हांकां सांगतना ही म्हणटात म्हाका, त्या खाटयेर न्हिदल्यार न्हीद पडटाय फादर, त्या खाटयेर न्हिदल्यार न्हीद पडटाय फादर. ते हांवें तुका विचारी जाल्लें म्हळें, रावळ्यार बांदून रावळ्यार न्हिदल्यार न्हीद पडना जाल्यार ते रावळ्यार कित्याक. ओटले करोडांचे 3-4 करोडांचे घर बांदून शांती विल्ला म्हणून बरोवन शांती इल्ला दितरे ಏನು ಉಪಯೋಗ. ನಾವು ದಿಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ, ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ. कितें फायदो. देवाचो उतार सांगता, ऐका मुखार. ग्रेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदोंक दिना. ग्रेस्त मनशांक तांची दादोसकाय गिरेस्तकाय न्हिदोंक दिना. हांव तुमकां दाखलो दिता, हांव बॉम्बे गेल्लो सुमार वर्सां पयलें रितीत दिवंक थंयसर, आनी ही म्हाका मेळोंक आयली आमच्या गांवची जिल्ली बाय. ती म्हणाली, फादर घरा या फादर. हांगाच लागींच फादर गेलो, घरा गेल्ल्या उपरांत ती म्हणाली, गो खंय हांव. गो गी फादर, तो सकाळी 4 वरां उठोन गेला, राती 11 वरां येता फादर. हांवें उठचें 6 वरार. तो केदाळ उठोन गेला म्हाका कळना. हांवें न्हिदचें 9 वरार. तो केदाळ उठोन वेता, केदाळा पाटी येता, म्हाका कळना. हांवें गोवाक पळयनासतना 7 म्हयने जाले फादर म्हणटाय. ताका 4 फॅक्टरी आहात खंय. 4 वरां सकाळी उठोन गेल्यार राती 11 वरार येता. इने उठचें 6 वरार, न्हिदचें राती 9 वरार. हांवें सांगलें, तुज्या गोवा 4 व्हडल्यो व्हडल्यो फॅक्टरी म्हणटा जिल्ली बाय, तर तुका कितें उणें. म्हाका कितें उणें म्हणटात फादर, म्हाका खावंक जायना, जेवंक जायना, कितें तोंड नांगी म्हळें हांवें. न्हय फादर, म्हाका डायबिटीस, म्हाका प्रेशर, म्हाका आर्थरायटीस, म्हाका गॅस्ट्रीक, म्हाका एसिडिटी सगळें आसा. सगळें आसोनी खावंक ना तिका. कितले जाण मेडिकल शॉप चलयतात, तांकां भले केस आसा गी, वखदांचे कडेन आसात भले केस आहे. कितले जाण व्हडले व्हडले वायन शॉपां चलयतात, तांच्या कुटुंबांनी समाधान आसा. देखून देवाचे उतार म्हणटा, गिरेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदोंक दिना. आनी सूर्यपंदा हांवें देखलां तें एक व्हड वायट हें. पळया न्ही, उपदेशक म्हणटा, उपदेशक म्हळ्यार उतार दिवचो.
बोधक म्हळ्यार तुका देवाचे उतार दिवन समजोन सो उपदेश कितें म्हणटा सूर्यपंद हांवें एक देखलां तें एक व्हड वायट हें पुंजान दवरलेली ग्रेस्त गाय तिच्या धनयाच्या दुखीक कारण जाता. पुंजोन दवरलेली तुजी गिरेस्त काय तिच्या धन्याच्या दुखीक कारण जाता. कितले दाखले जाय. ओ भाऊ 2020 हांव दुबय रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार ताच्या पयलें 6 फावटी विजिटींग विजार गेल्लो ताका काम जावना. नांव सांगा नांव. हांव पयले फावटी दुबय रेतीर दिवंक गेल्लो 2020 आनी वो भाव थंयसर पयले 6 फावटी विजिटींग विजार गेल्यार ताका काम जावना. म्हज्या रेतीर एका येयलो सकाळी हांव कावन्सिलिंगा बसतलो उठोन आयलो लायनीर रावल्लो. फादर 6 फावटी हांव आयलां विजिटींग विजार म्हाका काम जावना म्हणालो. हांव हाजे सर्चिंग गेलो ताजे सर्चिंग गेलो आमच्या गांवच्या पाद्र्यापाक मेळ्ळो ताका मेळ्ळो कोणाक मेळ्ळो कांय जायना रे बाबा म्हळें हांवें. ताका मेळ्ळें आज तावन 7 दीस ताजे मुखार सकाळी मिसाक पोसी 1 वरू सक्रामेंता मुखार बसून ताका उलो मार एका हप्त्यान तुका काम जायना जाल्यार हांव म्हजें काम सोडटा म्हणलें ताका हांवें. तशें 5 दिसांची रेतीर हांवें दुबय दिवन 5 दिसांची रेतीर दिवंक हांव शारजा पावलां. शारजा दुसऱ्या दिसाची रेतीर सांजेर रेतीर ते सुमार 2000 लोकांनी 100 लोक फाटल्या निमाणे बसकेचेर बसून म्हाका पळोवन बरी स्माईल दिता. कळ्ळें म्हाका. रेतीर जाल्ल्या तो क्षण धांवन आयलो साक्रिस्टीक. फादर तुम्ही सांगिल्ल्या प्रमाणे म्हाका काम जालें म्हाका काम मेळ्ळें म्हणालो. वगेत राव म्हळें तुका काम मेळ्ळें जालें न्ही ताणें दिलें. त्या दिस ताका मेळिल्ल्या कामाक 2020 हांवें सांगलें तुजो दांतलो एक वांटो देवाच्या कामाक सुखान आसतना दी आनी कळनासतना तो दितालो. हांव डिवायन कॉल सेंटरांत आसता पर्यंत कळनासतना म्हयन्या धाडटालो तो सीदा आमच्या डिवायन कॉल सेंटरच्या अकाउंटाक. ताजे उपरांत ना. तशें म्हणटाना आदल्या वर्सा म्हाका फोन कर सांगता फादर हांव एका व्हडल्या समस्यान शिरकाला म्हणाल. कितें हिंग म्हळें न्ही म्हजे कडेन आसलो इतलो दुडू हांवें म्हज्या फ्रेंडाक बिझनेसाक घालूंक दिलो तो आतां काणयोन गेला दुबयतान मस्कत गेलो खंय गेला म्हणलो पत्तो ना तो आतां फोनय काडिना तो खंय आसा म्हणून म्हाका खबर येना म्हणालो. तुवें जोडुल्लो दुडू कितलो जाय गी म्हळें हांवें. कितलो दिलाय ताका 1-2 लाख ना फादर. 500 लाख ना फादर. कितले 10 लाख गेले की ना कितले म्हळें बरं 25 लाख. हांवें सांगलें तुका काम नासल्या वेळार कामाक सोदतले काम मेळिल्ल्या उपरांत देवान दिल्लें ह्या परी वगडयतना तुका देवाचो उडास येवनांगी. तुवें कश्टांनी जोडिल्ले बिझनेसांत घालची गरज गी आनी ताका 1000 जाणां बायल आसा पूण भुरगीं नात. कोणाक कुमो करूंक घेना तांकांच बायले भुरग्यांक बायले घालें घोवाक आनी बायलेक मात दोगांक. जाल्यार आशा म्हजे कडेन 5 आसल्यार येवच्या वर्सा हांवें 10 करीजे 10 आसल्यार हांवें 20 करीजे न्ही. आदल्या हप्त्यान तसं म्हाका मेळोंक आयली. बापूय आनी आवय आपल्या दुवेकान येवन आयल्या. दुवेचें BSc नर्सिंग जालां जावयाचें BSc नर्सिंग जालां खासदारी जालां भुरगेंय जालां पूण दुवेकी काम ना जावयाकी काम ना. तांकां एकच काम भुरग्यां पळोवचें. तुजें उलयतना हांवें सांगलें हांकां दोगांयक काम ना कित्याक तुवें करचें देवाक मानवाना. हांवें सांगलें ताका त्या चेडवाच्या बापायक. कितें म्हणून तूं एपटी दोळ्यासोन पळयतलो तूं कितें करताय तें देवाक मानवाना म्हळें. आनी वो कितें करता सोट्टो गॅमलिंग आसले पयशे पुराय सोट्ट्याक घालता. सोट्टो म्हळ्यार जुगारी घरा काम करना आनी पूत वांगडा वाटेन गेला. दुडवाची आशा देखून कितें वाचलें पुंजोन दवरलेली ग्रेस काय तिच्या धन्याचे दुखी कारण जाता. खंयच्याय एका विघ्नाक लागून तो ती होगडायच जाल्यार तूं ती होगडायशी जाल्यार ताका जल्मल्ल्या पुताक दिवंक ताच्या हातांत कांयच आसचें ना. तुज्या पुताक दिवंक कांयच आसचें ना. खंयच्याय एका कारणाक लागून तूं होगडायशी जाल्यार. हांवें तुमकां हाज्या पयलें जबार पडून 5 दिसांची रेतीर केल्ल्याक हांवें उक्त्यान सांगलां
ताच्या साबाची काणी न्ही जिनी त्या दाळा ताजी आस्त आसली वॉकलांक दिवन तो पायार पांय घालून घेन काणी घेवन येतलो घेन घेन म्हजो आवयचो बापय एक हाडून आयलें इंदिरा गांधीच्या काळार वॉकलांच्या वॉकला जाल्या म्हणटना म्हज्या आबाच्या वॉकल घडलें आबाची आस वॉकलांची जाली कांय उरोना आपल्या भुरग्यांक दिवंक कांय उरोना मागीर खंय गी पुराय कितें मतीभ्रश्ट जावन कंतीन बेजारान आसून खंय गी कावणेन घेवया माळ्यार सोडलो निसान पडलो पाय मोडलो मागीर मरता पर्यंत मूस मारून बसलो आपल्या भुरग्यांक सयत दिवंक कांय उरोंक ना देखून आशा नाका डिझायर लिस्ट टू डिझास्टर तुझी आशा तुका निराशा हाडटा तुझी आशा तुझी दिशा बदलिता तुझी आशा तुझे सत्यानाश करता देखूनच गौतम बुद्धान म्हणा आसे दुःखद मूला आसे दुःखद मूला देखून कोंगण्यान गादनाय केल्ल्याक आशा सड नाल्ल्याक चिकोल सड केल्ल्याक आशा सड आनी नाल्ल्याक तुका आशा नाका भाव भयणीनो कितलें गरज तितलें देव खंडीत दिता आनीकी जाय आनीकी जाय आनीकी जाय म्हणून तुम्ही पुंजोवंक गेल्यार तुवें पुंजयल्ली ती आस्त तुवें पुंजयल्लो दुडू कितें जाता तुज्या भुरग्यांक दिवंक तो उरचो ना म्हणटा देवाचें उतार आनी मुखार जसो तो आपल्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो तशें तो विणगो भायर सरून वेतलो पळय आनी तूं आनी हांव ह्या संवसाराक येताना कितें हाडून आयल्या कोणी जाल्यार कितें तरी हाडून आयल्यात गी विणगो हर एकली मनीस जाल्यार राय तो जावन दी धनी तो जावन दी आज केदो व्हडलो ग्रेस मनीस जावन दी तो आयिल्लो विणगो आनी वेतलोय विणगो पेटेन घालताना ताका विणगो दवरचे ना मागीर आपशेन ते देव ताका विणगो करता कित्याक तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 6 वळ 7 आनी 8 कितें सांगता ऐका परतून पाटी येवया मागीर थंयसर आतां वाचल्या कडेन परतून पाटी येवया पूण ताच्या पयलें मोदें ऐका तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6 आनी वळ 7 आनी 8 1 Timothy chapter 6 verse 7 and 8 तूं आनी हांव आमी कशीं जल्माल्या मनीसालो हर एकलो कसो संवसाराक आयला ऐका आम्ही संसाराक येत असताना हांव आनी तूं आमी संवसाराक येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना कांयच घेवन येवंक ना आनी संसार सोडून वेताना आनी तूं आनी हांव वो संवसार आमी सोडून वेता आसतना कांयच व्हरोंक शकचे ना कांयच व्हरोंक आमी शकचे ना कितें हाडलां तुवें आनी हांवें ह्या संवसाराक येताना कितें हाडलां हांव आनी तूं हो संवसार सोडून वेताना कितें व्हरता हांव थोड्या म्हयन्या पयलें म्हाका सिंगापूर तावन एका भयणीचे फोन आयले केदाळ म्हणजे उतार ते आयकता खंय हाजेर वेबसायटीचेर पळयतात खंय आनी ते उलयता ते म्हाका म्हणटा फादर हांव आयल्या हांगा कुटुंबाचो पोस्ट करूंक भुरग्यांक बरें शिकाप दिवंक बरो पुढार दिवंक तितलेंच पुरो आमकां सडीत हांव कांय आशेना कित्याक वय वय हांवें सांगलें ताका आनी सडीत आशेवन कांय फायदो ना भयणी कित्याक येताना कांय हाडूंक ना वेताना कांय व्हरूंक ना म्हणटाना ते म्हणटा ना ना वेताना मुस्त व्हरूंक आसा फादर म्हाका म्हणालें वेताना म्हाका मुस्त व्हरूंक आसा खंय हांवें सांगलें ताका तूं येताना कांय हाडूंक नाय वेताना कांय व्हरूंक ना तुका म्हणून हांव ताका सांगताना फादर म्हाका वेताना मुस्त व्हरूंक आसा तुमी सांगलां तुमच्या कांतारांत हांवें कितें सांगलां गे म्हळें हांवें ताका ते म्हणाले तुमी सांगू ना तुमच्या कांतारांच आमचेच म्हणलें कांय ना हांगा आमकांच आमी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेच म्हणलें तांचे मात्र लेख दिवंक जाय हांवें केल्लें बरें हांवें आतां वायट हांवें व्हरूंक आसा न्ही फादर सारकें सांगलें भयणी म्हळें हांवें सारकें सांगलें येताना काय हाडूंक नाय वेताना काय व्हरूंक ना आसा तुवें केल्लें बरें आनी तुवें केल्लें वायट
आनी देखून कितें बरयलां वाच बाय. तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक आसत जाल्यार आमी दादोशीसय. तुमकां देवान खावंक दिलां, जेवंक दिलां, न्हेसोवन दिलां, पांघरूंक दिलां, कांय उणें करूं ना, दिसपडतो घास दिला, तरी आमी दादोशीसय. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक, पासांक आनी पिशा लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्यांक. पुरो वडोल आयकला आमी. खावंक दिलां देवान, जेवंक दिलां, रावंक दिलां, पांघरूंक दिलां, न्हेसोवंक दिलां, कांय उणें करूं ना, तितलें आसल्यार आमी दादोशीसय. देखून हांवें आतां जाल्यार मागचें तितल्यांत भाव भयणी. हांव जावन आमचे सगळे कुट आमी जल्माल्ल्यान दुबळी, आमी जियेल्ल्यान दुबळी, आमी रावल्ल्यान सादी जिणी. हांवें सांगलें मोरता मुसार आमकां तशें दवर सुमया, ओड करनाकात. कुटमान कोणें की ग्रेस्त कर न्हू तुज्या तान पयस करनाका. आतां पाटी वच वडोल वाचयल्या कडेन उपदेश कितें म्हणटा, मुखारसून कितें म्हणटा, ऐका. हे म्हजें उतार न्ही, उपदेश कितें म्हणटा. अवस्वर 14. जसो तो आपल्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो तशें तो विणगो भायर सरून वेतलो. मागीर आपल्या वावराच्या फळांतलें तो कांयच आपल्या हातान. तुज्या अकाउंटांतलें तूं कांयच वरिनाय, तुज्या वावराच्या फळांतलें तूं कांयच वरिनाय, तुवें खंय तें पुंजोवन दवरलां तूं कांयच वरिनाय. आनी हे एक व्हड वायट. जसो तो आयिल्लो तसो तो वेतलो. कसो तूं आयिल्लोय तसो तूं वेतलोय. विणगो तूं आयिल्लोय, विणगो तूं वेतलोय. तर वाऱ्या पासत वावरून ताका कित्या फायदो. वाऱ्या पासत तुज्या हातान धरूंक जाता वारें, सांगा कोणें वारें धरून दवरलाय, धरूंक जाता. तरी वाऱ्या पासत वावूर कितें फायदो. आनी तो आपले उरलेले दीस अंधकारांत, खंतींत, दुखांत, पिडेंत आनी बेजारांत सरतलो. देखून भाव भयण कितली आमकां दुडवाची आशा, ग्रेसकायची आशा, तितली पिडा आमकां. देखून हांव बिगजेचेर एका भावाची शिकवण आयकताना हांवें आयकलें, ताणें म्हळें आजकाल पिडा येवची ग्रेस्तांक चड. आनी कित्याक चड पिडा येता ते खण घेतात. 2 दिसां वयलें गोंयांत हांव एका भावाचें फोन आयलें. हांवें सांगलें भावा तुका 99% देवान भलायकी दिलें, 1% तुका कितें घेवन फोन आसा ते काण घेवन तुवें मतीन दवरला आनी तूं खंतिश्ट जालाय. तुज्या टेन्शना वरीन तूं पिडा कण घेताय म्हळें हांवें ताका. देखून सादो लोक साद्या पंडिता जशी येता आनी तो पंडित म्हणटा तुका कसली पिडा आसा, कांय ना. तो विचारता न्ही म्हाका आतां उडास आसा. साद्या पंडितांनी तिने राप म्हणटा, पुकी पोप म्हणटा, सादे विचारतात तेन्ना न्ही तुका बरिल्ल्या बरी ना न्ही येता न्ही. हे व्हडले गेल्ल्या तो क्षणांत बरोवन दितात, स्कॅनिंग खंय, MRI खंय, CT खंय आनी कालें खंय म्हणून. काल एकल्यान म्हाका सांगला फोन करून, फादर इतलो टेस्ट करून मागीर आमी तुमचे जशें आयिल्ले न्ही फादर, तुमी मागणें करून धाडले न्ही फादर, मागीर तुमी सांगल्याक आमी आनी एक लास्ट कन्सल्टेशन केल्या नॉर्मल रिपोर्ट आयला फादर. खंय उरले आनी पुरो इतलो लांब दिला. आनी ती बियान म्हज्या पुता कसली पिडा, मारेकर पिडा गी म्हणून. हांवें जाल्यार देवाच्या हातान पडा पिडा पुरो धांवता. आमी पुरो येता व्हडल्या दाक्तरा सोदून. तशें पोर मागण्या सांगता मेळिल्लें. हांवें सांगलें 1 वर्सा पयलीं ती हांगा आयिल्ली खंय. हांवें सांगलें 1 वर्स जालें कित्याक येवं ना मोदें. पयस जाता न्ही फादर म्हणाली. कितलें पयस जाता न्ही ते ब्रह्मावर्तन मुल्की येवंक पयस जाता न्ही फादर. तुज्या घोवाक भलायकी बरी ना म्हणटा, आस्पत्रे बरी ना. लगेच आसा फादर, हांगा लगेच आसा ते आस्पत्रे व्हरता. थंय जायना हेच 1 वर म्हळ्यार वरी ना ते दळा व्हरता फादर. पळय न्ही सगळें हॉकडावन सगळें आसलो दुडू काबार जाल्ल्या उपरांत मागीर मोंटू जावन उखल हाडची परिस्थिती येताना मागीर देवाचो उडास. आसाय गी आसाय जाल्यार जाता जाल्यार कर नाकाय पळया ऑर्डर. मागीर ऑर्डर म्हाका ह्या दिसांनी मस्त ऑर्डर येता, फादर तुमी येवन मागा. हांवें सांगलें हांव येना. हाज्या पयलीं येवन मागून बरी जाली मागीर देवासाची पांय दवरनात. देखून तुमी येया.
तुम्ही येया न्ही ती भरतात ती थंयच आसूं दीत तांच्या नांवान तुम्ही घरची येया. कित्याक आज भाव भयणीनो आनी थोड्यांनी म्हणलें आसो ना ना आमी तुमकां आपोवन व्हरता. तुमी आपोवन व्हरची गरज ना. कारण नाका तुजें कार्य नाका म्हाका तुजें बास्सी नाका. तूं ये हांगा पयलें म्हाका हाडटाय म्हणटा न्ही तेंच्या कारखान्यान तूं ये. मुखार ऐका 17वी ओळ. देखून देवान मनशाक दिल्ल्या 2 दिसांच्या जिवितांत जेवन पियेवन आनी सुर्यापंदा आपणे केल्ल्या वावराचें फळ भोगून संतोष भरीत जावचें ताका हिताचें. परतन वासबाय ऐका ऐका देवान दिल्लें तें स्विकार करून संतोषान जियेवन आमी जियेता तर कितलें लागी बरें. ऐका ऐका परत्यान ऐक. देखून देवान मनशाक दिल्ल्या 2 दिसांच्या जिवितांत मनशाक दिलां 2 दिसाचें जिवीत जेवन पियोन जेवन पियेवन आनी सुर्यापंदा आपणे केल्ल्या वावराचें फळ आनी तुवें केल्ल्या वावराचें फळ सुर्यापंदा तुवें जोडून भोगून आनी संतोष भरीत जावचें ताका हिताचें. म्हळ्यार न्ही तुज्या वावराचो फळ तुका देव दिता तें खावचें तुवें तें भोगून जिवचें भोव बरें. आनी कित्याक हें तसो वांटो ज्या मनशाक देवान ग्रेसकाय आनी संपत्ती दिल्या आनी ताचे वरवीं संतोष भोगूंक सामर्थ्य दिल्या आनी जो मनीस आपल्या वांट्याचो स्विकार करून आपल्या वावराच्या फळा वरवीं संतोष भोगता ताका देवाचें एक देणें मेळ्ळें. तुवें वावर केलाय तुवें कश्ट काडलाय तुज्या कश्टाचो वावराचो फळ तुका खंडीत देव दिता आनी तो फळ तुवें जोडलाय तर तें तुका देवान दिल्लें देणें. तुज्या वावरान तुवें जोडलाय तुज्या कश्टान तुवें जोडलाय. तुजे आसलें 5 तालंतां तुवें 10 केलाय 3 आसलें 6 केलाय पूण तुका दिल्लें एक पुरलाय आनी वगत बसलाय तें देवाक मेसवाना. तुमकां खरी गजाल हांव सांगता कित्याक हांवें जाणा जाल्ली गजाल हांव थंय आसलो 40 आनी 5 दीस इस्रायलांत. सुरू येतना थंय काम करूंक येतात लिव्ह इन म्हळ्यार एका मनशाची दादल्याची एका स्त्रीची ह्या दोगांयची सेवा करूंक म्हणून एका घरा रावून काम करतात. पूण तांकां मेळचो सांबाळ म्हयन्याक उण्णे म्हळ्यार एक $800 $800 म्हळ्यार एक 40,000. पूण थंय काम करनासतना थोड्यांक भोगता भायर आसले तांच्या कुशेन जाय तितलें काम करता. सकाळीं उठून एक कडेन 5 वरां आनी एक कडेन 5 वरां आनी एक कडेन 5 वरां 15 वरां काम करतात. आनी वराक 50 शेकेल एका शेकेलाक 10 रुपये 50 शेकेलाक म्हळ्यार 500 रुपये. एक वर काम केल्यार 500 रुपये 5 वरां काम केल्यार 2,500 रुपये. तशें 15 वरां काम केल्यार 7,500 रुपये दिसाक. म्हयन्याक कितले जाले लेख घालतात. म्हयन्याक कितले जाले लेख घालतात 1.5 लाख 2 लाख न्ही. ओ तसले काम करनासतना आनी थोडे पळयतात हे पयलें ल्हानशें काम करनासले असले काम करनासले आतां 10 लाली जाल्यात एजंट जाल्यात 1 लाखचे विजा दिता म्हणून 4.5 लाखांनी येतात 4 लाखांनी येतात. आमकां काम करची गरज ना. थोड्यांक बल्प्यांनी शेळ्यांक पळय ग्रासिल्या बरी ग्रासिल्या जाले 10 जाणां कडचे 4 लाखांनी घेवन तांकां तेंच्या एजंटाक 500 रुपयान $500 ते विजा हातीन घेतात आनी हांकां धाडटात. 3.5 लाख आपणाचे बोल्सान दवरून 10 जाणां कडचे कान गेले 10 जाणांक विजा धाडटा म्हणून कितले जाले 4 लाखा लेखान 40 लाख. तुमच्या एजंटा दिले कितले 5 लाख उरले कितले 35 लाख. बरं का कसं आहे सांगा. कामाचे पैसे काम केलेले पैसे लुटले पैसे बरे जाता ते. परच्या परस म्हाका त्यांच्या एका बहिणीने सांगितलं 10 जणांच्या कान गेल्यात इतले इतल्या कान गेल्यातच जसं 40 लाख मसार कान घेऊन तो नापत्ते पानंद पद्राड. कितले जण गावात तांकां काडिल्लें लोन फारीक करूंक आतां आसलें भांगार इकोनी जाला आनी काय आनी कितें जागो इकीचे गरी इकीचे पडात. देखून देवाचे उतार सांगता बाबा पयन ग्रेस काय नाका तसली ग्रेस काय नाका. देखून हांवें सांगलां कितल्या
कोणी इस्रायल येता जाल्यार कोणाची तुमकां सेवा करूंक फावो जाल्यार आमची एकली भयण मागण्याक येताली तिची दुहांगा आसा तिने काल राती फोन करून सांगलें म्हाका फादर हांव मागण्याक येतालें म्हाका देवान बऱ्यांतल्या बऱ्या कुटुंबांत हाडून दवरलां तितली बरी मनशांगी म्हाका एकच घरा तांची सेवा करूंक साकरी करूंक आनी तांची सेवा साकरी केल्या उपरांत जायतो वेळ म्हाका मागण्यांत आसा म्हाका हांगा पावयलां आनी चड कामी ना कश्टांचें ना आनी एकली बहीण ती म्हणटा तिने पुरे काडीचे पडटा दोगांयचें आगिल्लें मुतलें पुरे काडीचें पडटा आनी व्हडली उखलूंक जायना बसूंक जायना न्हाणूंक जायना म्हणटात पण म्हाका मागिल्ल्याक हांगा बऱ्यांतल्या बऱ्या कुटुंबाक हाडून दवरलां अखेर पर्यंत हांव तांची सेवा करन देवाक अर्गां दिवन रावता म्हणाली काल राती फोन कर म्हाका हांवें तिका इतली सत्राय दिल्ली बाय तुका देवान बऱ्या जाग्यार बऱ्या मनशा सांगाता दवरलां देवाक अर्गां दिवन देवाचो वाटो सोद थंय आसलेल्या सोरांक पळोवन आडवाट धरनाका म्हणलें हांवें आतां सांगता सिधा आनी हे तुमी आयकताले मागीर टीव्हीचेर आयकताले वेबार आयकताले थंय आसले आयकताले म्हाका भेर ना कित्याक आसलें तें सतत हें तरी आयकून सोमा वाटेक घेवन दीत आनी कांय उरचें ना लुटुल्लें देखून आमी वाचता ही ग्रेस काय आमकां संवसारांत कांयच उपकारा पडना लुकाच्या एवंजेलांत अवस्वर 18 आनी वळ 18 तावन 25 पर्यंत ऐका जेजून दिल्ली ती वपार लुकाचो एवंजेल अवस्वर 18 आनी वळ 18 तावन 25 एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान अधिकारी वर्गांतलो अधिकारी म्हणटाना तुमकां कळीत आसा अधिकार पदवी व्हडलो हुद्दो कामायल्ले जोडुल्ले मस्त आसात अधिकारी वर्गांतलो ताका सवाल करन म्हळें ताका सवाल कर म्हणा लागलो बऱ्या मेस्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत जाय जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हाका बरो म्हण तूं कित्याक म्हणटाय बरो म्हणलो एकलोच कोण देव उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय वय उपादेश तूं जाणाय कितें ते उपादेश तूं जाणाय देवान दिले 10 उपादेश तूं जाणाय प्रद्वार करिनाका जिवेशी मारी नाका चोरी नाका फोडसाक सांगा नाका तुझ्या आवय बापायक मान दे त्या मनशान जाप दिवन आनी तो ग्रेस्त मनीस कितें म्हणटा हें सगळें हांवें केलां ऐका हे सर्व उपादेश म्हज्या भुरग्यापणांतावनूच हांवें पाळला हे सगळे उपादेश हांवें पाळल्यात म्हणालो तो ग्रेस्त मनीस आनी इतलें आयकून जेजून ताका म्हळें त्या ग्रेस्त मनशाक उपादेश पाळून ग्रेस्त जावन असल्या मनशाक जेजून म्हळें तुवें करी जाय जाल्यार एक मात्र आनी एक मात्र तुवें करी जाय जाल्यार उरलां तुजें कितें आसा तुजे कडेन कितें सगळें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी मुखार सरकार तुका दिरवें आसतलें थंय तुका दिरवें आसतलें उपरांत ये आनी म्हजो पटलाव कर सगळें वीक दुर्बळ्यांक दी म्हजो पटलाव कर सरकार तुका दिरवें आसतलें ही उतरां आयकतच तो कंतिश्ट जालो तो ग्रेस्त मनीस कंतिश्ट जालो कित्याक तो विशेष ग्रेस्त जावन तो आसलो देखून तो कंतिश्ट जालो आनी जेजू कितें म्हणटा तो कंतिश्ट जाल्लें पळोवन जेजून ताका म्हळें ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले ग्रेस्तांक सर्ग ना फादर कितें म्हणटात तुमी ग्रेस्त मनशांक सर्गीच्या राजांत त्रिगोवंक कितले कश्ट म्हणले समजून घेया आनी एक खरें तरी सुयेच्या बिड्यांतल्यान खरें ಒಂಟೆ कॅमेल तरी सुयेच्या बिड्यांतल्यान पाशार जायत पूण एक ग्रेस मनीस पूण एका ग्रेस्त मनशाक देवाच्या राज्यांत तितल्या ससारायन प्रवेश जावचो ना देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक साध्य ना देखून ग्रेस्त जावंक अशें नाकात देखून दुबळ्या लाजराची आनी ग्रेस्त मनशाची वपार तुमी आयकल्या न्ही लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 16 ती वपार हांव तुमकां मोठ्यान सांगता ग्रेस्त मनीस पितांबर न्हेसलेलो मनीस बरें मेजार खावन पिवून पक्वाना खावन जियेल्लो मनीस आनी तो दुबळो लाजार सकयल पडुल्लें पेट्यांक घाल्लें सोन्यांक घाल्लें खातालो दोगी जाण मेले ग्रेस्त मनीस खंय येता कोंडाक येता दुबळो लाजार खंय येता आब्रामाच्या गोपांत येता आनी आब्रामाच्या गोपांत बसून आसतना ग्रेस्त मनीस हांगा उज्यांत लासून आसतना आब्रामाक बोब मारता ग्रेस्त मनीस
अब्रामा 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 थंय बोब मारता. कितें जालें? अब्राम कितें म्हणटा? थंय आसलेल्यांक हांगा येवंक जायना, हांगा आसलेल्यांक तुवें संवसारांत बरें एन्जॉय केलां वय मू. जाय जाल्यार बरी गम्मत आमकां करूं नाय, मारूं नाय. दुबलो लाजार कश्टाला देखून आतां तो ससनीक सूख भोगता. तुवें थंय सूख भोगलां देखून हांगा तूं दुकाड. देखून भाव भयणीनो, हे सगळें आमी चिंतल्यार मात्र आमी जायचे ग्रेस्त संवसारी रितीन न्ही, सर्गींचे रितीन. देखून आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 6 आनी वळ 19. ग्रेस्त जायचे तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी संवसारी रितीन न्ही, सर्गींच्या राजांत हांवें आनी तुवें आमी ग्रेस्त जायचे. माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 6 वळ 19 कितें म्हणटा आयका. संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय देखून नाका. संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा तुम्ही पुंजयल्ल्या सर दिरव्यांक हांगासर कलाम म्हणटा आनी कीड खाता त्या दिरव्यांक कीड खाता. आनी सोर कान्नांगल मात्र नगयता. न्ही, तुम्ही दवरलेले सोर येतात, लुटतात, सोरतात, नागयतात. पूण दिरवी पुंजया दिरवी पुंजया सरकार. थंय कलम म्हणना. देखून पोरां मागण्या गेल्या वेळा ब्रेस्तार ते आसलेल्या पिडेस्तांक म्हळें आनी पुंजया पुंजया सर्गींच्या बँकांत, संवसारी बँकांत न्हय म्हळें. तुमचे डेपॉझिट आसा संवसारी बँकांत दवरी नाका, सर्गींच्या बँकांत डेपॉझिट करा. कितलें बरेपण आदारूंक जाता आदारा, कितलें बरेपण, कितलो मोग दाखोवन जाता दाखया, कितलें उदारपण जाता दाखोवन दाखया, कितली दया काकूळ दाखोवन जाता दाखया, कितें एकामेकाची सेवा करूंक जाता करा. एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेले जाया. पुंजया पुंजया सर्गींच्या राजान पुंजया म्हळें तांकां. कित्याक वेळ लागीं पावला. काल परत्यान राती म्हाका दाखोवन दिला आवरू प्रळया प्रळया कालच्या राती परतून दाखयला म्हाका. येता म्हणटात पळय, पूण म्हाका न्हीद जावन कालच्या राती परतून दाखयला प्रळया. सुनामी येवन कितलो लोक उदकांत बुडोवन आसता म्हणलें काल परतून दाखयला. देखून पुंजया, पण संवसाराच्या बँकांनी न्ही. जेजू म्हणलें ती उतरां ग्रेस मनशाक, कितें तुजे कडेन आसा वीक दुबळ्यांक दी आनी हे म्हजो पाटलाव कर. हेंच उतार आयकून सान फ्रांसीस सावेरान जेजूचो पाटलाव केलो. लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 9 वळ 25. लूक चॅप्टर 9 वर्स 25. कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मो होगडायलो तर म्हणलें उतार. इग्नेशियस लोयलाच्या इग्नेशियसान फ्रांसिसाक सांगिल्लीं उतरां. ते एक उतार ताका सगळें ताजें जिवीत बदलिता. लूक चॅप्टर 9 वर्स 25. मनशान आपलो जीव होगडावन, मनशान तुवें आनी हांवें आमी आमचो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करण, वा आपणाचो नाश करण, सगळो संवसार जडलोच सगळो संवसारच आमी जोडलो म्हूण चिंतया. हातून तर ताका कितें फायदो. कितें फायदो. सान फ्रांसीस सावेरान इंच उतरां आयकून आपणाचें जिवीत सोम्याक भेटोवन दिलें, ताजो पाटलाव केलो. आनी आज तो देवाक परगट केल्लो, देवाचे उतार परगट केल्लो, आमकां भावार्थाचें देणे हाडून दिल्लो देवाचो विश्वासी सेवक. आसिसीचो फ्रांसीस रावळ्यारान तो जियेतालो. व्हडल्या रायाचो पूत तो जावन आशिल्लो. सगळी आस्त बदीक दुडू भांगार सगळी ग्रेसकाय ताणें दुबळ्यांक वांटली आनी जेजूचो पाटलाव केलो. सान फ्रांसीस आसिसीच्या फ्रांसिसान. देखून आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 12 वळ 13 ते 21 पर्यंत ग्रेस्त पिशाची ओपार म्हणटा देवाचे उतार. ग्रेस्त पिशाची ओपार काही ग्रेस्त पिसो. लुकाचो वांजेल आवस्वर 12 आनी वळ 13 ते 21. लूक चॅप्टर 12 वर्सेस 31 to 21. ऐका, ग्रेस्त पिशाची ओपार. तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो, जोम्यांत आसलो एकलो जेजूसाची येता आनी म्हणटा, मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करण, आमच्या कुटुंबाची येदी व्हडली आस्त आसा ती वांटे करण दिवंक म्हज्या भावाक सांग. म्हज्या भावाक सांग. जेजून ताका
जेजून दिली ताका जाप दिली इष्टा तुमच्या मध्ये न्याय नीतवा वांटे करूंक म्हाका कोणे नेमला हे प्राय काम करूंक तुमचे आस्त वांटून दिवंक आस्तीचो इत्यार्थ करूंक म्हाका कोणे नेमला हांव त्या खातीर संवसाराक येवना म्हणटा जेजू. आनी उपरांत तांकां ताणें सांगलें बदलाक ताणें तांकां 17 दिली आनी सांगलें पळया सर तरांच्या आपस्वार्थ सर ताचे आपस्वार्थ आपस्वार्थ म्हळ्यार ग्रीड म्हणटा आमी डिझायर सर ताचे आपस्वार्थ तावन अलग रावंक पयस रावंक तुमी कुशी वरा कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस जावी मनीस कितलोय ग्रेस्त जावीत पूण ताचे आस्त बदेक ताचें आस्त बदीक ताचें जीवन जायना मनीस कितलोय ग्रेस्त जावीत तुजी आस्त बदीक तुजी ग्रेस काय तुझें जीवन जायना. आनी आतां आयका ओपार आयका उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली उपरांत जेजू तांकां एक ओपार सांगता ही ओपार सांगले एक ग्रेस मनशाचे बुंत एका ग्रेस्त मनशाचे बुंत एका भाटकाराचे बुंत एक पावटी उदंड पीक जालें बंपर क्रॉप वेनिल्ला जाल्लें पळय ह्या पोपळां जालीं पळय आनी थोड्यांक कितें आनी कितें कच्चे बी जाल्ल्या बरी बंपर क्रॉप उदंड पीक जालें. आनी तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो तेदा तो आपणा इतल्या चिंता हांव कितें करूं बंपर क्रॉप उदंड पीक हांव कितें करूं म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना इतलें पीक इतलें फळ दास्तान करूंक सुवात पावना. शेकीन तो म्हणालो हांव एक करतां म्हजी कोठारां मोड घालतां म्हजी कोठारां गोदामां मोड घालतां आनी वडकन बांदतां लॉजिस्टिक्स व्हडली सगळें म्हजें पीक म्हजें बेळे म्हजी फळ आनी म्हजो माल तातूंत भरून दवरतां. उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा लकी फेलो लकी गाय अदृश्टवंत मनशा सबार वर्सांक पावशें दास्तान केल्लें कितलें जाय तितलें पावशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा सवकासाय गे खा पिये आनी गम्मत मार जायतें आसा FD आसात डेपॉझिट आसा लाखांचे तुका येवचें आसा दिल्लें आसा पुंजयल्लें आसा कान गेल्लें आसा देखून खा पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा पूण देवान ताका सांगलें वास बाय कितें रावलें पिशा देवान ताका सांगलें हत्त पिशा देवान ताका सांगलें हत्त पिशा पिशा वडोला हांवें शिकोवण्याच्या सुरवेर ग्रेस्त मनशांनी मागण्याच्या मनशा कितें म्हळें मागण्याक वेचे पिशे रित्रेक वेचे पिशे पूण देव ह्या ग्रेस्त मनशा कितें म्हणटा हेत्त पिशा देव कोणाक पिसो म्हणटा आतां जेरीन म्हणून हांवें देवान म्हणलें हेत्त पिशा. आनी आयचे राती तुज्या लागसो तुजो जीव पाटी विसारचो तुज्या लागसो तुजो जीव हांव पाटी विसारचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लें तुवें जमो केल्लें तुवें पुंजयल्लें तुवें एफडीन दवरलें तुवें इतल्या जाणांच्या नांवार कर्ण दवरलें सगळो माल कोणाचो जातलो असली गत म्हणयेत आपणाक दिरवी पुंजयतल्याची देखून असली गत आपणाक दिरवी पुंजयतल्याची भाव भयण दिरवी पुंजय नाकात देखून हांवें म्हळें संवसारांत दिरवी पुंजय नाकात सरकार दिरवी पुंजया. देखून सुसा लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 6 आनी वळ 26 तावन 20 आनी 6 Luke chapter 6 verse 24 to 26 जेजू ग्रेस्तांक कितें म्हणटा हाय तुमचे खाटा म्हणटा हाय तुमचे सत्यानाश म्हणटा ग्रेस्तांक. ऐका लुकाचो वांजेल अवस्वर 6 वळ 26 तावन Luke chapter 6 verse 24 to 26 पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक
हाय तुमकां ग्रेस्तांक कित्याक तुमी आतांच दादोशी जाल्यात. तुम्ही आता दादोशी जाल्यात, संवसारांत तुम्ही दादोशी जाल्यात वय. आणि हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आसल्या. हाय तुमकां आता खातात जेवतात पोट भरून खाऊन पिवन मजा मारतात. हाय तुमकां खाऊन जेवण दादोशी जाल्ल्यांक. तुमी बुकेतल्यात. एक दीस तुम्ही बुकेतेल्यात. आणि हाय तुमकां आतां हसतल्यांक. हाय तुमकां आता असतात मजा मजा. हा कितें फंक्शनां, कितें दाबाजो, कितें संभ्रम, कितें पाट्यो, कितें सेलिब्रेशन नेंगी. हर एक दीस म्हणल्या बरी नाचतात, उदकान घालतात, एक किटकिटी करतात. हाय तुमकां हसतल्या न्हू. तुमी दुखेस जावन रुदान एक करतल्यात. दीस तुम्ही दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात. देखील भाव बहिणीनो ते हसतात भियेनाकात रडतले. ते ग्रस्त जाऊन बऱ्यो पाट्यो करतात भियेनाकात. एक दीस तांकां खाली जातले, खावंक जेवंक शेत मेळना, ताट्टे घेवन तुमच्या मुखार येतले. देखून म्हज्या त्या कंतारान तुमकां सांगला 10 उपादेशांतल्या कंतारांचो 7वो उपादेश तुम्ही आयकला जाल्यार त्या 7व्या उपादेशांत दुबळी कायेन दैर सांबाळ कावजे नाका, कोणाय लागीं भीक मागोंक तूं वसा नाका. दुबळी कायेन दैर सांबाळ कावजे नाका, कोणाय लागीं भीक मागोंक तूं वसा नाका. आपय ताका राखून आसा तुका तो आपय ताका. दुबळ्यांनी भीक मागची गरज ना. दुबळ्यांनी देवाक उलो मारीस. कित्याक तत्ता अवस्वरांत लुकाच्या त्या अवस्वरांत अवस्वर 6 ओळ 20 वास पहिले 20 वयर 20. उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो. आपल्या शिसांचेर दोळे उबारून तो म्हणालो, तुमी दुर्बळी कितली बागी. तुम्ही संवसारांत कोण दुर्बळी आसात कितली भागी. देवाचे राज तुमचे. देवाचे राज जातले तुमचे. आणि तुमी आतां बुकेल्ली कितली आता बागी. भुकेल्ली तुम्ही कितली भागी. तुमी दादोशी जातल्यात. सर्गीच्या राजान तुम्ही दोशी जातल्यात. आणि तुमी आतां रडतली कितली बागी. हांगासर संवसारांत तुम्ही रडतात कितली भागी. तुमी हसतल्यात. थंयसर तुम्ही आसतल्या सदां काल. आमच्यो आसो थोड्या घडयेच्यो, आमच्यो आसो सदांच्यो. आमची पार्टी काली थोड्या दिसांची, आमची पार्टी ससनाची. देखून ही ल्हानशी पार्टी जाय गे तुका. खावन पिवन उदकान घालन हाजो ताजो हांचो तांचो मोस करून ताका हांकां लुटून अन्याय करून ही पार्टी जाय गी. या बरेपण आदान आंजा सवे सर्गीच्या राजांत देवाच्या महिमेंत निरंतर सर्गीच्या राजाक आपोवणे आयला. सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांक आपयला. वडू जेवण केला. ताज्या राजान जेवणाक कोण बसतात तो बागी. देखून आम्ही विचारूंक जाय आमकां खंय जेवणा बसोंक जाय. हांगागी ग्रस्तांच्या घरागी या सोम्याच्या राजांत. देखून भाव भयणीनो कीर्तन 40:9 ओळ 7, 10, 16 आणि 17 कितें म्हणटा ऐका. कीर्तन 40:9 ओळ 7, 10 आणि 16 आणि 17 कितें म्हणटा ऐका. Psalm 49 verse 7, 10, 16. कोणूच मनीस आपणाची सोडवण करूंक सोंसना. देखून तुझ्या ग्रेस काय वरी तुका तुझी सोडवण करूंक जायना म्हणटा देवाचे उतर. कितलोय दुडू असल्या रे, पैसे असल्या रे, ग्रेस मनशाक ताची सोडवण करूंक ताका जायना. आणि दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जाय. कोणाय वरवीं तुझे ग्रेस काय तुका ससनाचे जिवीत जोडूंक जायना. बदलाक जेजून कितें म्हणलें त्या ग्रेस तरणाट्याक आसलें सगळें वीक दुबळ्यांक दी म्हजो पाटलाव कर. तुका सर्गीच्या राजांत दिर्वे आसतले. जर दुडवा वरवीं कोणायक ससनाचें जिवीत मोलाक घेवंक जायना. आणि फोंड केदींच पळोवन अशें करूंक जायना. खंयच्याच ग्रेस्त मनशाक ताजो फोंड ताणें केदींच पळयना अशें करूंक जायना. आणि कित्याक पळय शाणे मनीस मरता. शाणो मनीस मरता. तशेंच पिसो आनी मूर्ख पिसो मनीस मरता, मूर्ख मनीस मरता. नंस जाता. आणि ते नांस जातात. आपली ग्रेस्त काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात. ऐकायलें भाव भयणीनो.
ग्रेस्त मनीस ताची ग्रेस्त काय दुसऱ्यांक तो सोडून वेता. देखून कोण एकलो ग्रेस जालो देखून म्हणून कोणी येनाका. एकलो ग्रेस्त जालो म्हणून तू बी येनाका. ताच्या घरचे वैभव सडता म्हण चिंता या करिना. ताच्या घरचो वैभव सोडलो. कोलवांचे घर नळ्यांचे आसले नळ्यांचे वचून आता टेरेस जावन आता व्हडलें पॅलेस जाला म्हणून तू चिंता करिनाका. तो मरतना कांयच वर्सो ना. देखून तो मरतना ताचे म्हणलें कितेंच तो वर्सो ना. ताचे वैभव ताच्या फाटल्यान पणाक देवचे ना. तासो वैभव ताच्या फाटल्यान पोणांत देवचो ना. देखून भाव भयणीनो ही शिकोवन तुम्ही आणखी गुंडायन ऐकायचे समजायचे जाल्यार दुडू आसो मोगमळी VCD DVD आसा. या ग्रेस्त काय कित्याक जाय म्हणली ती VCD DVD आसा. नाजाल्यार आशा नाका वो संसार म्हणली शिकोवन आसा. ऐका गुंडायन ह्यो तिनी शिकोवन तुम्ही एकपुटे ऐकल्यार तुम्ही बहुशा आसीसी बरी सगळ्या सांडून सोम्याचो फाटलाव करतात. फ्रांसिसा बरी चड आनी चड जेजूक तुम्ही स्वीकार करतात. कित्याक ताच्या सर्गीच्या राजाक तुम्ही आशेतात. देखूनच म्हज्या त्या जीनी बदला म्हणल्या कॅसेटींत तुम्ही ऐकला ते कंतार इतलें सांगिल्ल्या उपरांत उडास करा. खंयसर तावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका रसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय. कितली तुजी जाणवाय कितली तुजी सोबाय कितलो तुजो आदाय कोणाक तुजी ग्रेस्त काय. कितली तुजी जाणवाय कसली तुजी सोबाय कितलो तुजो आदाय कोणाक तुजी ग्रेस्त काय. खंयसर तावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका रसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय. कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक सर बाराय कोणाक हें सर जाय. कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक सर बाराय कोणाक हें सर जाय. खंयसर तावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका रसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय. कितलो तेंप जियेताय कितें सर आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय. कितलो तेंप जियेताय कितें सर आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय. खंयसर तावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका रसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय. नांव हार्दिक राय सगळो संसार जिखलो राय अलेक्झांडर राय सगळो संसार जिखून निमाणे तो मरता आसतना ताणे ताच्या सांगत आशिल्ल्यांक आपोवन म्हळें हांव मेल्ल्या उपरांत म्हजे मोर्न तुमी पेटेन दवरून व्हरतात न्ही गे त्या दाळा म्हजे दोनी हात पेटेंत भायर दवरा म्हणालो खंय. म्हजे मोडे म्हजे मोर्न पेटेंत घालून व्हरताना म्हजे दोनी हात पेटेंत भायर दिसचे बरी दवरा म्हणालो खंय. कित्याक राया म्हणून विचारतना ताले म्हणलें की सगळो संसार जिखलो वो राय वो संसार सोन वेताना खालीच सातानी वेता म्हणून कळचे खातीर. देखीन भावा भयणीनो वो संसार तूं आनी हांव आमी सांडटाना तूं आनी हांव आमी आमचे संगी आमचे सगळे कांयच वरिना. कितें बरें आमी आदारलां तेंच व्हरता कितें वायट आमी आदारलां तेंच व्हरता. देखून बरें आनी वायट घेवन सोम्या मुखार तुवें आनी हांवें आमी रावंक आसा. तुजी आस्त तुजें बदीक तुजो दुडू तुजी ग्रेस्त तुजी वडवीकाय तुजी पदवी तुजी सरबाराय या तुजी कितची पदवी या तुज्यो सर्टिफिकेट्यो तुवें देवा मुखार दवरूंक तुका अवकाश ना. देखून आमी ग्रेस्तकाय आशेवचे नाका आनी आमची आशा जावं दी तुजी आनी म्हजी आमची आशा जावं दी. देवाक आमी चड आनी चड लागीं सरात जाय. जेजूक आमी चड आनी चड वळखा जाय. जेजू आमी चड आनी चड मोग करीत जाय. तो मोग आमी हेरांचो वांटून घेत जाय. जाता तितलें बरेंपण आमी आदारीत जाय. जाता तितलें बरेंपण आदारूंक हेरांकी जेजूची येवची वाट आमी दाखयत जाय. त्या वरवीं एक दीस सर्गीच्या राजांत ससनाच्या जिवितांत सोम्याच्या जेवणांत आमी एक कुटुंब जावन देवाची भुरगीं जावन भागीदार जातल्या. ससनाच्या ससनाक आमी जियेतल्या म्हणलें मतीन दवरन सोम्याच्या उतरा प्रमाणे जियोंक ताचो आदार आमी मागया. आमेन.
खैसर तावन तू आयलोय कोणे तू करसलो चिंतून पळे भावा चिंतून पळे चिंतून पळे भयणी चिंतून पळे कितलो तेमजी येताय कितेंस आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय खंयसर तावन तू आयलोय कोणे तू करसलो चिंतून पळे भावा चिंतून पळे चिंतून पळे भयणी चिंतून पळे खंयसर तावन तू आयलोय कोणे तू करसलो चिंतून पळे भावा चिंतून पळे चिंतून पळे